welcome to Herald TV News Bulletin at 3 with me, Tasleem. Margao police arrested Vinod Jalgar 30, Suresh Jalgar 29, Akshay Bhove 24, Mohammad Hussain Sheikh 31 and Asif Nagarchi 29, all residing at Margao on charges of allegedly murdering Mukhtar Badni 29. The Margao police on Wednesday arrested the accused for allegedly murdering Badni on his birthday after a tussle between two groups. Sources claim the youth were having a party during which there was a quarrel. The victim was hit on his head. Soon after the murder, 3 bikes were burnt. Margao police arrested 5 accused from Margao on charges of murdering their friend. Sources claim the youth were having a party during which there was a quarrel and the victim was hit on his head. Angry locals gathered outside the Margao police station and demanded that the accused, who was previously involved in grievous assault, be hanged or imprisoned for life. One of the accused was illegally living in the area without proper documents. Ex-Deputy CM Babu Asgankar alleged that a politician is behind the murder. काल राती मर्डर जालो आणि मर्डर अशा भुरग्याचो जालो ज्याच्या घरा भितर त्या फॅमिलीक एकच भुरगो त्या भुरग्याचो मर्डर जाला आणि ही सिरियस गोष्ट जावन आसा आणि प्लॅनिंग करून मर्डर जाल्लो हा प्लॅनिंग करून हेच्या फाटल्यान हांगा इलेक्टेड कावन्सिलर हो तेच्या फाटल्यान आहा म्हणून म्हाका डावट लोकांनी म्हाका सांगलें इलेक्टेड कावन्सिलरान तेका तेको दिला इलेक्टेड कावन्सिलर कोणाचो हो दिगंबर आज खंय हा दिगंबर ह्या लोकांचो वोटर तो खंय हा बाबा तुजो भुरगो मेलो म्हणून विचारपाक तरी हांगा आयला कांय ना हें दूख दिसता मर्डर केला आनी हे 5 जाणां फरार जाले राती आमी फोन केलो राती हांवें सीएमाक फोन केलो सीएमान म्हटलां कोणें समज अशें कितें केलां तेका माफी ना ते सारके अरेस्ट जावपाक जाय थंय कसल्याच भितर आमी पडचे ना आनी पुलिसाकूय फोन केलो तेजेर राती हांवें फोन केलो आनी एक्शन सिरियस जावपाक जाय काल पासून सिकंदर बिकॉज सगळे कडेन वयता म्हाजें इतलेंच ह्या 5 भुरग्याक पुलिसांनी कसलोय मतभेद कोणाचें पॉलिटिकल प्रेशर हाडनासतना ह्या 5 जाणांचे मर्डर केस रजिस्टर जावपाक जाय आनी तांकां सजा जावपाक 5 जाणां हें म्हाजें आमचें धोरण आहा आनी समज ह्या 2 दिसां भितर ताणें चार्जशीट आमकां दाखयना 2-3 दिसां भितर जाल्यार आमी ओगी रावचे ना परत आमचो मोर्चा हो आझाद नगरीच न्ही फूल आमचे जितले सपोर्टर आहा ते भायर सरतले आनी एक फाटी मोर्चा ह्या पुलीस स्टेशनाचे आमी हाडटले आनी पुलिसांक म्हाजें सांगपाचें पुलिसांक म्हाका सांगचें आहा की गोंय मडगांव हें पिसफूल शहर हें पाड घालपाक दिनाकात कोणी पॉलिटिशियन आसलो सुद्दां जालो त्या पॉलिटिशियनाक पडून वचूं ना हेजेर सिरियस एक्शन जावपाक जाय खंयचे हालतीचेर कारण हांव पळयता हो जो मर्डरर आहा हो मर्डरर त्या कॉलनीत बेकायदेशीर रावता जेका कोकण रेल्वेन अलॉटमेंट दिवकूच ना कारण अलॉटमेंट दिवपी हांव तो म्हणतो लिस्टारूच ना हे मर्डरर धरून हाडटात वोटिंगा खातीर आनी हांकां आपली कामां करपाक लायतात हो कावन्सिलर सांगता त्या प्रमाणे कोण आपल्याचेर क्रॉस गेला वोटिंगाक आमकां दाखोवपा जाय आमचे उजेर आमकां खंयची डेट कोर्ट खंयची डेट दिता पळय तांकां फांसी दिता म्हणून तांकां आमकां डिक्लेअर करपाक जाय ते दीस आमी रावतली आमचे उजेर तांकां सगळ्यांक फांसी दिवपाक जाय हो जायो आमकां फांसी आज तेणें आमच्या भावाक मारला फाल्यां कोणा आनी भुरग्याक मारतलो हाफ मर्डर केलें तेन्ना ही पुलिसान एक्शन घेवना तेन्ना एक्शन घेतलें जाल्यार आयज ह्यो येवपा नाशिल्लो बेगीन फांसी दियाय ताका प्लॅनिंग करून मारतात आणि आपले आवय बाबा या पुलिसांची प्रोटेक्शन घेताय गव्हर्नमेंट फांसी दिना आमच्या हातीन दियाय आम मारून उडयताय ताका तुमचे जायना जस्टिस करपा आम्ही मागीर करताय कितें करपाची ती Aditya Vidre for Herald TV. Even as the opposition raised its voice for demolition of the illegal structure at Old Goa, government was non-committal on its demolition, saying the matter is sub judice. Since the matter is before the High Court and the Additional Director of Panchayats, TCP Minister Vishwajit Rani said that his department had withdrawn all permissions, but CM insisted that it is a renovation and not a new construction. Vishwajit announced that the illegal bungalow was outside 100 meters buffer zone, but within 300 meters.
Opposition corners government over non-demolition of Old Goa illegal bungalow. Government says matter of illegal bungalow at Old Goa is in court and therefore sub judice. Chief Minister Pramod Sawant stated that whatever decision is given by the High Court and the Additional Director of Panchayats on the illegal bungalow at Old Goa is acceptable to the government. जाता तितले बेगीन तो मोडपाक जाय. खंयच्यान तरी तुम्ही फास्ट ट्रॅक बसया, ही ऑर्डर दिया. आता 4 तारखे जाले ते दुखलत आसा. अशें करून लोकां कडेन खेळनाका. लोकांचें मन भरपूर दुखवलेलें आसा. माझे एकूच तुमकां रिक्वेस्ट आहा की तुम्ही खंयच्याय परिस्थितीन तो बंगलो मोडपाकच जाय. इतलेच माझे सरकारा कडेन विनंती आहा कळकळीची. कारण लोकांचे तुम्ही हें पळयनाका. आता तुम्ही स्पीकर सर सांगपाचें म्हणजे आता श्रीलंकेचे पळय राष्ट्रपतीचे लोकांनी कब्जा केलो. अशें लोकांक भायर म्हणजे लोकांक कायदो हातीन घेवपाची परिस्थिती हाडनाका. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता स्पीकर सर, तुम्ही हितून भर घालची आनी जे हे इल्लीगल आहा, जे हे सगळे फ्रॉड आहा, जितले एनओसी ज्यो मेळलेले आहा सगळे एनओसी फ्रॉड आसा आनी थंय हो येवपाक जायना. इट इज हायकोर्टान ते मॅटर आसा एट प्रेझेंट, सो इट इज मॅटर इज सबज्युडियस. दुसरी गजाल, पंचायतीन ताजेर कन्स्ट्रक्शन लायसन रिवोक केल्ले, ताज्या उपरांत ताजेर डेमोलिशनूय काडलें आनी एट प्रेझेंट तांणी दोनूय क्लब करून एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत हाजे कडेन ते हियरींग सुरू आसा. इट इज एन कॉसी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी, ताजे नॅचरल जस्टीस कोणायकूय दिवप हो प्रोसेस आसा आनी त्या प्रोसेसांतल्यान कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 4 हियरींग जाल्या. फुडली हियरींग 21 जुलैक आसा. सो दॅट त्या प्रमाणे तेजी फुडली हियरींगूय जातली आनी योग्य तो निर्णय सरकार हाजेर सातत्यान आमी सांगला कोर्टान आसत किंवा आमची ज्युडिशियल ऑथॉरिटी आसत, जो निर्णय घेता तो निर्णय सरकाराक मान्य आसा. Town planning minister has to make an area where there is no development zone around this thing, so that further more things don't happen. Because असले आनी खूब आहा. स्पीकर सर, एक न्ही, एक जाले मागीर आनी एक येतलें अशें चालूच उरतलें. सो पयलीं मंत्र्यान सांगूनी की बाबा हे जाग्यांनी हें बांदूंक जायना. It is in the court, and there's no question of the government being partisan or giving anything. We are going to superimpose, and if required, earlier whatever there was a question somebody had raised earlier, and there was an article where, but we had to take, I think from CRZ, we had to take permission from them. So in consultation with them, we'll see that what needs to be done, because this is beyond that 100 meters and within 300 meters. As far as that monument is concerned. So we'll see how best we can do as per the sentiments of the MLA, because people there are very sensitive about this particular issue. This issue has been raised. Honorable Chief Minister, we are all on the same page, and we'll see that everything, whatever needs to be done, will be done. Bureau Report, Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant has expressed himself in favour of introducing app-based tourist taxi service in Goa. All stakeholders will be taken into confidence, he said, while replying to starred question during question hour on day 4 of the assembly session. He remarked that although digital meter subsidy has been given to 1,824 taxi operators, they are not using it. It is not possible to find taxi operators all the time. App-based taxis are the permanent solution, he opined. The government has given digital meter subsidy to 1,824 taxi operators. The taxi operators are not using digital meters, CM remarked. The app-based taxis are the only permanent solution, CM said. पण एनफोर्समेंट खंय गेलो स्पीकर सर? आमी जेन्ना मुंबय खंय दिल्ली वताले पयलीं आनी जो मनीस मिटर लायनाशिल्लो आमी ताका सांगताले मिटर ऑन कर म्हणून. सपोज टुरिजम मिनिस्टर फाल्यां हें घेता की मिटर म्हणटा कंपल्सरी गोंया आहाच, जाल्यार म्हाका दिसता तें फॉलोच करचो पडटलो. आनी करना जाल्यार तुजें एनफोर्समेंट न्हिदला जालें ना. कर तांकां. द मोमेंट यू गीव सबसिडी यू हॅव द रायट टू गीव तालाव. स्पीकर सर, डिलायला लोबो म्हणटा तें सारकें. तुवें जेन्ना सबसिडी दिल्या तुका तालाव मारपाक रायट आहा तितलोच. मार तालाव, वापरना म्हणून मिटर. स्पीकर सर, आमी तालावूय मारता, तालाव मारिना न्हू. 3,683 चलन आमी आतापर्यंत इश्यू केल्या. तशें न्ही स्पीकर सर, डिजिटल मिटराची सबसिडीचो प्रश्न असो आहा. 9,457 लोकांनी डिजिटल मिटर बसयले. 211 टॅक्सीक सबसिडी दिली. 9,246 उरल्या तांकां केन्ना दितलो हो पयलो प्रश्न. दुसरो की आतां मुखेलमंत्री अशें म्हणटा की सबसिडी दिवं सगळें दिवं, तो मिटर लावन ताजेर वयर कितें तरी घालता आनी ते वापरीत ना म्हणून. मागीर तूं एनफोर्स कर. एनफोर्समेंट जायना जाल्यार सोड, दुसऱ्या काड कोणाक तरी करपाक सारको. परत एक सांगता, आमी एनफोर्समेंट चालू केल्या. तुका सांगलें हांवें, आमी जवळपास 3,683 लोकांक चलन इश्यू केली
बट विजय इतक्यान सोंपचें ना. आमी फक्त एनफोर्समेंट केली, दिसाक 4 जाणांक फायन. तूं लॉंग रन विचार कर. जे मीटर धांपून दवरता बिकॉज द पॅसेंजर्स हू आर कमिंग इन द टॅक्सी दे डोंट वॉन्ट मिटर्स. देर इज सेवरल राव कंप्लीट कोण द्या, म्हाका कंप्लीट कोण द्या. राव हांव सांगता. येस, लिसन टू ग्राउंड फॅक्ट्स. नवीन शोध लायलो. तो म्हणालो टुरिस्ट येता तांकां मिटरूच नाका. एप बेजाचेर येवया. डिस्कस करूया. ऍप बेस जरी तरी जायो जाल्यार हॉटेल वायज ऍप बेस करया. आय हॅव ऑलरेडी डिस्कस विथ. अरे हॉटेल वायज ऍप बेस केला काय ती हांगा टॅक्सी चलय थंयच तसले जावं नाका. ना सोल्युशन दिल्लें फॉर ऑल गोवा. एक कॉर्पोरेशन करया. गोवा कॉर्पोरेशन करया. लायक केटीसी आहा ते भाशेन गोवा टॅक्सी कॉर्पोरेशन. हय स्पीकर सर, म्हाका दिसता एका ऍप बेज हे सोल्युशन आसा. त्या खातीर ऍप बेज एग्रिगेटराचेर येवपाक जाय आनी आमी सगळ्या गोंयकार टॅक्सीवाल्यांच्या हितानूच सांगता. आनी इन लॉंग रन आमकां ऍप बेज टॅक्सी शिवाय सर्वायव जावचें ना. तूं म्हणटा तशें हे थोडी सीसी वाडली, थोड्याचो मिटर वाडलो, थोड्याचो रेंट वाडलो आनी वेगवेगळ्यो गजाली. सावथांतल्या वेगळ्या हॉटेलांत वेगळे रेट, हांगातल्या वेगळ्या हॉटेलांत वेगळे रेट. ओके, मिटराचेर वेगवेगळे रेट अशा पद्दतीन जातले. त्या खातीर म्हाका तरी अशें दिसता की ऍप बेस्ड टॅक्सीचेर येवप. आमी सगळ्यांक एकदां घेवन ऍप बेस्ड टॅक्सी काडुया. हें तेका सोल्युशन आसा. Opposition members rushed to the well of the House before the start of the question hour on Thursday. Members were agitating after Kunkoli MLA Yuri Alimau raised the issue that his name and that of the Kunkoli municipality chairperson was not included on the invitation for the Chieftains Martyrs Day memorial function scheduled on 15th July. Yuri said the government had spent over rupees 33 lakh per minute on the swearing-in ceremony of the cabinet, but had photocopied the invitation for the Chieftains Martyrs Day. Opposition members rushed to the well of the House before the start of question hour. Members were agitating that Kunkoli MLA's name was not included on the Chieftain Martyrs Day function invitation. मिनिस्टर आर्कोलॉजीच्या अंडर येता. मिनिस्टर आर्कोलॉजीचेय घालूंक ना. इट इज एन शॉर्ट फंक्शन. आर्कोलॉजीच्या अंडर येता. आर्कोलॉजी मिनिस्टराचें सुद्दां नांव घालूंक ना थंयसर. इट इज फर्स्ट टायम. स्पीकर सर, ते पयले फावटी करता. कॉर्डियली इन्वाइट्स स्पीकर सर, तो नाका जाल्लो विशय काडटा. तो स्पीकर सर ते खंयसर नाका जाल्लो विशय हांगा खंय काडटा तो. स्पीकर सर, ऑनरेबल एमएलए हैज अ राइट. दिस इज एन इंसल्ट. देयर इज नो मेंशन. मुख्यमंत्र्याक खबर ना कुंकळे आमदार आहा म्हणून. I would like to highlight जे म्हाका दिसता आज हे इन्विटेशन चोय. This is supposed to be the National War Memorial Day invitation tomorrow. National War Memorial Day in memory of the chieftains of Kunkolim. आता ही झेरॉक्सचे मी झेरॉक्स मारल्या. आता 33 लाख 33,333,333.33 इतले पयशे आहा. जेन्ना स्वेरिंग इन जाता तेन्ना हेंगडे पयशे आहा 1 मिनट्या मोडपाक. आनी हेंच इन्विटेशन. दिस इज सपोज टू बी दिस मुवमेंट वॉज द फर्स्ट नॉन कॉपरेशन मुवमेंट ऑफ एशिया. आणि म्हाका दिसता दिस इज एन इन्सल्ट. आज द इन्विटेशन इज गिवन. इट्स अ स्टेट फंक्शन and I had raised this issue and the invitation is given and Honorable Chief Minister along with Council of Ministers, Freedom Fighter, other dignitaries will lay the wreath. There is no mention of MLAs. Are they aware that there is an MLA there, or are they aware that people have elected me, or are they aware that there are also MLAs? There has to be, as per protocol, also the local chairperson because it's the first citizen. So म्हाका दिसता हो सरकार म्हाका दिसता has become blind. They are not bothered. They are just doing day in, day out murder of democracy. Devendra Gankar for Herald TV. Tourism Minister Rohan Khaunte is happy that OBC reservations are done. However, he said in certain places members of the OBC community are in a minority, and even if there is a candidate in those areas, they may not give the right candidate the chance to contest in a particular ward. He emphasized on the importance of a fair panchayat elections. Tourism Minister Rohan Khaunte said the OBC reservations may not give the right candidate the chance to contest in a particular ward. He emphasized on the importance of a fair panchayat elections. On which the State Election Commission has done this reservation ward-wise. बार्देस तालुका आणि तिसवाडी तालुका खुबशा लोकांचे फोन आयल्या. म्हाका दिसता सरकाराचो फोन आयले आसतले. State Election Commission has been given the mandate. I have been told that triple test has been done.
and based on the triple test, report has been given to the State Election Commission. Now I don't know the methodology on how ward-wise OBC has been demarcated. आता म्हज्या स्वता सुकुरान वॉर्ड नंबर 7 एक आसा, आमच्या साल्वादोर दिमून वॉर्ड नंबर 9 म्हणून आसा, जंय ओबीसी पॉप्युलेशन इज मिनिमल, वेरीन थंय कॅन्डिडेट एखादी मेळपाक आसत नासत वी आर नॉट अवेअर, पूण थंय ओबीसी वॉर्ड म्हणून डिमार्केट केला. सिमिलर इन्स्टन्सीस हॅव हॅपन इन सालिगांव, कलंगूट, पेडणे, मांद्रे, मेनी एरियाज where people have been in touch or MLAs are trying to understand what it is. There is a confusion. कित्याक ओबीसी करता आसतना जेन्ना ट्रिपल टेस्ट केला ती पर्संटेज घेवन त्या वॉर्डान थंय ओबीसी दिवप हें मान्य आसा आनी जावपाकूय जाय, वेर ओबीसी गेट्स ट्रुली अ रिप्रेझेंटेशन. हांगा वॉर्ड वायज करपाक सुद्दां तितलो डेटा आसपा जाय. सो आय डोंट नो वेर थिंग्स हॅव गॉन रॉंग. आय थिंक द स्टेट इलेक्शन कमिशन, to rule out any injustice, has to look at a corrigendum to ensure free and fair elections for everybody. OBC reservation zala, we are very happy about it, but the way they have given it may not give the right candidate to contest in that particular ward. की the candidate kushik astalo who is wanting to contest, ward जे आसा ते candidate आसचो ना एखादी असलें जावंक शकता. So म्हाका दिसता हातून I have placed my issues with the government, with the chief minister. But म्हाका दिसता it is very important for us to ensure that free and fair elections take place, and this type of issues need to be tackled so that फाल्यां जेन्ना सरकारान काडून स्टेट इलेक्शन कमिशनाक हँडल करपाक दिल्लें आसा, स्टेट इलेक्शन कमिशनाची ही जबाबदारी आसता की बारीकसाणेन पळोवपाक, ना की दिल्लो डेटा आपल्या भशेन सॉर्ट आउट केलो आनी घालो, ते रुमान बसून जायना, सातत्यान पळोवचें पडटा. हें म्हजें तरी एटलीस्ट माय व्यू अबाउट दिस. The Goa Assembly Speaker adjourned the House early at 12:30 p.m. on Thursday. The reason given was arrival of the NDA presidential candidate Draupadi Murmu to meet the MLA and canvass her candidature. Deputy CLP leader Sankalp Amonkar said that the Speaker cannot take such a decision since this is official business and the business of the House has been curtailed due to Panchayat elections. The Goa Assembly Speaker adjourned the House early at 12:30 p.m. on Thursday. The reason given was arrival of the NDA presidential candidate Draupadi Murmu for canvassing. Deputy CLP leader Sankalp Amonkar said the Speaker cannot curtail official business. जे विशय आमी घेवपाक सोदताले, जशें आयज ओल्ड गोवा जो स्ट्रक्चर आसा तेजेर उलोवपाक जाल्यार थंय सुद्दां आमकां उलोवपाक दिवना. आनी आयज सगळ्यांक व्हडली दूख लागता म्हणटा कितें डेमोक्रेसीची आमची जी एसेंब्ली हॉलान जे आमी गोंयकार सगळे गोंयचे लोक आमकां पळयता, आयज हेंच्यांनी ही कटेल केल्ली आसा. जी ही एसेंब्ली आतां 1:30 पर्यंत चलपाची आसलेली ती आतां 12:30 काबार केली आनी आतां डायरेक्टली आमकां 2:30 एसेंब्ली स्टार्ट. आनी कारण कितें दिलां स्पिकरान आमकां थंयसर कारण कितें दिल्लेलें आसा, फक्त प्रेजिडेंशियल कॅन्डिडेट गोंयान येयलेले आसा म्हणून तेज्या लागून आमी सेशन कटेल करता म्हणून. तुमकां जाय तशें ही प्रेजिडेंट काय अजून जावना, ही जस्ट अ कॅन्डिडेटाक लागून तुमी कशें एसेंब्ली आमची कटेल करूंक शकता. शी इज अ नॉर्मल कॅन्डिडेट. एक कोणी कॅन्डिडेट येता म्हणून तुमी आमची एसेंब्ली कटेल करतले, हो कसो डेमोक्रेसी, मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. सो हे अशें आमी आयकपाक घेवपाना, कितें डायरेक्ट अनावन्स केलें आनी बंद केलें. आमी आतां जेन्ना एसेंब्ली 2:30 स्टार्ट जालो हो मुद्दो घेवन आमी थंयसर वेलान वयपाची आमी फूल तयारी केल्लेली आसा. कित्याक आमकां गोंयकारांचो तुमी टायम वेस्ट करता, गोंयकारांचो पब्लीक पयसो आसा तो तुमी वेस्ट करता. तुमी एक कॅन्डिडेट, तुमची कॅन्डिडेट येता म्हणून, एक प्रेजिडेंशियल कॅन्डिडेट येता म्हणून, ही म्हाका दिसता एक वायट गजाल आनी एक रॉंग प्रेसिडेंट एसेंब्लीन जावपाक लागलेलें आसा. Devendra Gaonkar for Herald TV. A day after heated exchanges were witnessed in the House on Kala Academy renovation, Art and Culture Minister Govind Gowde stated that critics should appreciate the comparison he made between Taj Mahal and Kala Academy renovation without inviting quotations. He said that if tenders were issued, contractors may not have given a lasting solution to the seepage at Kala Academy. Govind Gowde gave an example of the Taj Mahal work done without tenders. He was defending the government's decision not to seek tenders for the renovation work of the Kala Academy. Fatoda MLA Vijay Sardesai stated that it is unfortunate that the BJP had to fall back on Shah Jahan to justify Kala Academy's renovation without a tender. Power Minister Sudhin Dhavlikar defended Gowde, stating that the entire mistake with regard to the non-tendering of Kala Academy renovation work was not made by the Art and Culture Minister. It was made by the ex-PWD Minister. PWD आमकां काही गोष्टी डायरेक्शन दिवचे आनी काही गोष्टी करून घेवचे तशें जाल्लें आसा. बट
काम जाता तितलें बरें करपा खातीर काम जाता तितलें फास्ट स्पिडाचेर वचपा खातीर आज काही हो गोष्टी निर्णय घेतिल्लो आसा पळय म्हाका एक खबर आसा की आमची कला अकादमी ही एक चार्ल्स कुरियाची जी डिझायन केली वन ऑफ द एक बरी बिल्डींग जावन आसा आनी त्या वेळाचेर शहाजहानान कोटेशन इन्वायट करूं नाशिल्लें कोटेशन जर इन्वायट जर केल्लें आशिल्लें न्ही तो ताजमहल जेन्ना उबो आसता आशिल्लो काय कितें जालें तें देव जाणा पूण म्हणूनच आमकां एक मास्टर पीस जर आमकां तयार जर करपाक जाय ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जर डिफिकल्टीज ज्यो आसात किंवा ही एक आर्किओलॉजिकल दृश्टिकोनांतल्यान बिल्डींग आमकां जर हेरिटेज बिल्डींग जाका आमी म्हणटात तशी जर आमकां जर तटस्थ उबी रावपाक जर जाय जाल्यार काही गोष्टी आमकां थोड्योश्यो वेगळ्या एंगलाच्यान विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा हे क्रिटिक्सांनी आज विचार करपाचो गरज आसा कारण गोंयचो एक कला अकादमी ताज महालाक जर कम्पीट जर करपाक जर शकता जाल्यार आमी कित्याक उलयचें न्ही रे सादो प्रश्न न्ही रे वो It is unfortunate that the BJP has to fall back on Shah Jahan to justify a work of around 50 crores given without tender. In today's world, where there is clear guidelines of the CPW, saying that even a specialized work has to be given via tender. First is this agency is not specialized. This agency is working under Goa Bhavan in Bombay, not completed building. It is not a specialized job. Process was done by PWD and then PWD minister who has been defeated in Savarna constituency. The blame will not come on art and culture minister. It is on him who has done that nonsense. Bureau Report, Herald TV. The Goa Cabinet on Wednesday resolved to amend the Change in Name Act 1990 due to allegations that many non-Goans were taking Goan names. The Cabinet resolved to give the power to change names to the judiciary. The Cabinet put two conditions to change one's name. It also resolved that now on inventory proceedings will be changed to a computerized statement and won't be handwritten. The Goa Cabinet resolved to give power to change names to the judiciary. The Cabinet put two conditions to change one's name. From now on, inventory proceedings will be changed to a computerized statement. For changing name act कितें की बेसिकली इट इज डिफायन्ड की जे नाव चेंज करतले ते खुबशे लोकांचे प्रॉब्लेम आशिल्ले वेर डिफॉर्मेशन एलिगेशन्स की नाव खंयच्या खंय घेता म्हणून तितून भितर 1990 एक्ट जो आशिल्लो तितून भितर पावर्स टू चेंज नाव विल बी गिवन टू द ज्युडिशरी आनी तितून भितर बदल हाडला की that person who will want to change his or her name will have to be first of all born in Goa and number two either one of his parents or grandparents should be born in Goa laboratory or also चौथो आशिल्लो की लॉ इंडस्ट्रीचो गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटीस इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग आमी पळयलां की आतां पयलीं भाशेन हँडरायटींग बी तें जायना लोकांचे अंडरस्टँड जावपाक हँडरायटींग डिफिकल्ट जाता सो नाव वी आर चेंजिंग दॅट इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग्स बाय कंप्युटरायज स्टेटमेंट म्हणजे टायप करून ते दिवपाक शकता इट वॉज नॉट डे अलाउड इन लॉ Devendra Gaonkar for Herald TV. South Goa Advocates Association protested outside trial court in Margaon. The lawyers have vowed not to enter the court premises, fearing a threat to life due to its dilapidated condition of the court building. Few days ago, a lawyer was injured after a tile fell on his head while a litigant slipped due to the flooding within the court building. The leaking roof has forced the lawyers to walk around with umbrellas inside the court building. Even important documents are getting damaged. South Goa Advocates Association protested outside the trial court in Margaon. The lawyers have vowed not to enter due to its dilapidated condition, fearing a threat to life. The lawyers voiced their frustration, stating that court buildings in the state have been neglected. Minister of Law and Judiciary Nilesh Cabral stated that the judge suggested to the executive engineer that to keep records intact, NOC has to be given for putting tarpaulin. The records ought to be preserved, said Cabral. He was called
called by the association, and it has been resolved that we will not enter the court building, not for any other reason, but the building is not safe. If you see the condition of the building, some days back a tile fell on a lawyer, a couple of days back litigants have fallen down, slipped and fallen down because the corridors are flooded. The chambers of the judges are getting flooded, the courtrooms are leaking, there are records in the courtroom which are getting damaged. So this stepmotherly treatment by the government cannot continue as against the lawyers. If you see, the court buildings have always been neglected. The Mercedes building is under construction for the last, I don't know how many years. It has been exposed. They have stopped the construction because the government is not releasing funds to the contractor. You go to the new trial court building which is being constructed. That the construction, the foundation has been done and stopped for the last more than 3 years. The building property was approved 10 years back. The land has been acquired. Construction has stopped. The building has been approved with only 18 car space. So this is stepmotherly treatment deliberately done by the government. ते ॲक्च्युली जजान हांव कोणे तरी एडवायस केलो आनी जजान परमिशन मागले PWD कडेन ते घालपाक आनी आमचे PWD NOC दिले. आतां हांव सगळें चेंज करता सिस्टम. हांव लॉ मिनिस्टर हांवें एक्सपेंडिचर सँक्शन दिलो ताका करपाक कित्याक जजान सांगलें म्हणून. आतां ते कितें जाता तेंय घालून तें सोल्युशन जायना. आमी करता हांव करून घेता मातशें जें लिकेज जाता म्हाकाय खबर आसा. लास्ट टायम आमी तेंचे पॅनल आसा पळय तांकां मेवले हांगा आमच्या दुसरे कोर्टान आनी हांवें ताका प्रॉमीस केल्लें. अनफॉर्च्युनेटली तेन्नाच्यान पावस जो चालू आसा कित्याक खंय जर रिपेर करपाक जाय कोण मनीस वयर चडचो ना आतां पावसान. सो हांवें ताका रिक्वेस्ट केला की म्हाका टायम दिवचो. हांव सगळे ते राफ्टर काडून नडे काडून हेंच दवरता कितें दवरता टायल्स दवरता म्हणजे मँगलोर टायल्स दवरता. पूण ताका दुसरे भाशेन राफ्टर करता स्टिलाचे राफ्टर घालून करता लाकडाचे कितें कसो मेळटा. इवन ते पयलीं काम केल्लें हेजें म्हाका दिसता 5 वर्सां 4 वर्सां पयलीं केल्लें आनी ते सगळें हें जालां. सो वी वील यूज न्यू हायकोर्टान देखून आतां ओल्ड हायकोर्ट आशिल्लो पणजे हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें थंय देखून ताका बिल्डिंगाचे भितर ते राफ्टर आतां काडटा आमी लोखणाचे फ्लॅट बार नाजाल्यार आमी बॉक्स घालता आनी वील फायंड अ परमनंट सोल्युशन. What about the records, the safety of records? Records, see, I don't want to get myself involved in the records. As the judge suggested to the executive engineer, Mr. Elvis, that to keep the records intact, you have to give the NOC for putting tarpaulin. So the Elvis executive engineer gave them this. Now, I don't want to comment on that. Records have to be preserved. I will come myself again. Today I've got a cabinet, so I will come myself again and I will meet the judge and all the concerned people and I will sort out that issue. Yeah, thank you. Aditya Bidre for Herald TV. Traditional vendors operating on the road shifted inside the old market complex in Vasco. Mormugao Municipal Council has appealed to people to stop buying produce on roadsides and visit the old market to encourage business and avail all traditional produce under one roof. The new market complex has place for 54 vendors. Traditional vendors operating on the roads shifted inside the old market complex in Vasco. MMC has appealed to people to stop buying produce on roadsides. The new market complex has place for 54 vendors. आज ती सगळी येयली आनी कॉपरेट केला आमकां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की अशेंच आमकां लोकांनी जे कोण फुटपाटीचेर बसताय आनी ते फुटवाले जे कोण गाडी घेवन रस्त्यार आहाय तांकां आमकां सांगूंक सोदता की तेमी रस्त्यार रावची न्ही. आमगेली आतां ड्रायव्ह स्टार्ट जातले आयजसून आमची कालसून चालू आहा आनी आमी फुटवाले आतां भितर थिंगा फुटवाले आहाय आमचें मार्केट बांदलें थिंगा शेड घायल थिंगा ते फुटबॉल अनेक विकान आमी भितर घातले कित्याक आमी तें सगळी वेवस्था केल्या कॉन्क्रीट घायला आनी हांव सांगूंक सोदता की फूड वेंडर जे कोण भायर आहाय तेमी भायर रावचे न्ही भितर येवचे आनी आमकां कॉपरेट करचें. आज हांगा जी बसतालीं फुटपाथाचेर ती सगळी ह्या मार्केटान शिफ्ट जाल्ली आसा. तुमी पळयत जाल्यार प्रकल्प सामको सुंदर क्लीन लायट फॅन आशिल्लो आनी बरो वेवस्थीत आसा. म्हणजे म्हाका लोकां कडेन मागणी करपाची आसा की खंय तरी फुटपाथार जावं स्ट्रीट म्हणजे जे तुमी गाड्यांचेर घेता ते करनासतना कित्याक तुमच्याच खातीर आमी तुमचे रोड डिकंजेस्ट जावचे ट्रॅफीक फ्री जावची म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक भितर हाडला. सो तांचेय तांकां पोट चलोवपाचें आसा. सो खंय तरी तांचो विचार करून ह्या मार्केटान येवन तांचे कडल्यान सामान घेवचें तांकां सगळ्यांक बिझनस दिवचो कित्याक ती सगळी भिता. तांची सद्याक परिस्थिती अशी जाल्या की रस्त्यार लोक घेता अशें जालां. सो लोकांच्याच कडेन म्हाका मागणी करपाची आसा की प्लीज लोकां कडेन भायर घेतना विचार करात. ह्या मार्केटान तुमकां सगळ्यांक आमी तांकां एका रुफा अंडर हाडला. हांगा नाल्ल जावं तेल जावं भाजी जावं लोकल फ्रुट्स जावं गांवठी सगळें सामान हें सगळें सामान तुमकां एका जाग्यार हांगा मेळटलें. सो तुमच्याच कडेन अपील आसा की तुमी ह्या मार्केटाक विजीट करून हांकां ह्या आमच्या लोकल जी आमची वेंडर्स आसा तांकां तांच्या पोटाक तांकां त्रास जावचो न्ही म्हणून तांच्या कडल्यान सामान घेवचें. Kiran Borkar for Herald TV.
That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.